আমি সকলি যেসুক নমস্কার করিয়া দিমি গালুন তাকা নমস্কার করিয়া ও সষ্টাঙ্গী পড়ুন আমচে সকলে জীবিত আমচি কুড মন আনি আত্ম তাচা আতান গালিয়া तो आमका मोगान स्विकारता आमी ताच्या मोगान नेटलोली आसा पूण आमचे पातोक आपलेपण ताका पोरजुळूंक आमचे सोवें दिना ह्या बावार्थान आमी आतां आमचे दोळे ताचेर लावन ये गायन घेवया सगले आमचे भितर हा तितले जेजूक आमी सांगया हे सगलो गोत शिजोन शिजोन आमचे जिवीत तातूंतच भरलेले आसा नाका जाल्ली चिंतना नाका जाल्ल्यो कोरण्यो आदल्यो आठवणी जाणे आमकां दुखयल्या तांची आठवण आमकां सगलो गोत येत आसता तांकां सगल्यांक आमी जेजूच्या ताब्यांत करया तांकां आमचें जिवीत चलोवंक आमी दिवचे न्हय Thank you.
तुमका जाय पळय तितलें जेजू कडेन उलोवन तें भायर काडात. आनी जितलें तुमी ताका सांगतल्यात तितलो ताचो मोग आमी चाखूंक लागतले. हांव चाखून घ्यात आनी पळयात म्हणटा स्तोत्र 34:8. सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड, ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस भागी. आनी एक आमच्या जिवितांत ह्या दिसांनी चलता, स म्हयने जायत आयले आनी दिसना तें व्हायरस आमचें जिवीत चलयता, आमकां बेकडायता, आमी ताचे गुलाम जालेले आसा. हे व्हायरस आमकां मारून पर्यंत उडयता, आमी एकामेकाक भियोंक लागल्या. पातकूयच भाशेन पातकाक आमी भियोंक जाय आसलेल्या पातकूय आमकां मारून उडयता, आमचो नाश कोत्ता, आमकां सांकळ्यांनी बांदून दवरता, आमचें स्वतंत्रपण आनी उरोंक ना. आमी गुलाम जाल्ले आसा, कैदी जाल्ले आसा, भिरांतीन जियेता. पूण हे भिरांतीचो परिणाम इतलो जालेलो आसा की आतां आमकां काम ना, पयसो ना, जेवण हिजो थान येतोले कितें म्हणून आमी कोत्तेले. हांव देवान आमकां सोडूंक ना, देव आमचे बरोबरूच जियेता. सगळें जें आमी अणभवता तितलें तोय अणभवता. जेजूचे दोळे लावन आमकां ताचे सोर्सूक कडसून आलासिरो मेळून दी. तो आमचो भरवासो वाडयता, स्तोत्र 27:4 अशें म्हणटा, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्वराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्वराची गोडसान चाकून बगूंक, ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावंक,
वही हम दौले आमी जजुचेरुत लायल्या ताची कुरपा आमचे कुडी दियोन आमका भितोल्यान सुटका दिवंक लागतली। आनी आमी उदीक आनी उदीक भितोल्यान जेजूचो आमच्या सोवे आसा ताकाय कोटोन जिवंक लागतले लागूंक लागले हांव। थोड़े भाषेन ताका आयकोटोन रावली म्हणटोत तो आमचे सगळे आयकता आनी जेन्ना आमची मागणी खतखतीत जावंक लागतात तेन्ना तो आयकतलोच। ताका पोत्तून पोत्तून तें सांगून तो आमकां दीत रावतलो तेन्ना आमी ताका आर्गां दीत रावंक जाय। सगळ्यां पासून आमी मागया आमचेच चिंतसून न्ही पूण दुसऱ्यांचे चिंतून तांकां बरेपण मागया। आमची लागशिली आसा तांचे पासत भुरग्यां पासत तोंडण्याट्या पासत जाणट्या पासत पाय माय पासत जे आमचे सुरशिनांत परदेसांत आसात ओ तारवार आसात तांची आठवण करया आणि तांच्या पासून आम्ही मागया। कोरोना व्हायरसाक लागून जे आमकां देवान स्पष्ट दाखयलां की आमी कितली हुशार जावं पूण आमच्यान ह्या व्हायरसा विरुद्ध झगडोंक जायना। 6 महिने जाले इतले विद्वान आसून इतले संशोधक आसून तांचे लागीं तें करूंक जायना हाडावंक जायना। देव आमकां कितें शिकयता की सोरते शेवटी आमी ताचेरूच आमचो भरवासो धरून रावंक जाय। तो जावन आसा आमचो उगम आनी अस्तम ताचे सून आमी आयलेली आसा ताचेशी आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ताचेशी आमी परत वेतले हांव। ह्या देवाच्या हातांत आमचें जिवीत सगळेंच आमी सोंपयलेलें आसा तो ताका आतां नमस्कार करून वो वेळ आमी सारून सोंपोवया। Scarra, keep clear, Lord, down.
संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोष्टमरणाचो उगडास घडून दवरला, तो तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुज्या सुटवणीचो फळ आमकां भोगूंक फाव कर। तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासना। Page number 9, A19. Misa chibet, soru zata, ami sokli ta yar zaya, anto yadli vidor sa. बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावीन आमेन। आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एक वट तुमच्या सव्या आसू, तुमचे सव्या आसू। माय मोगाचो योगा तुमकां सगळ्यांक भयणीनो आणि भावनो या मिसान वांटो घेवच्या खातीर तुमची खासगी मागणी देसा मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचे जे खरेदी देसा आसा ते मोरांत दवरून ह्या मीस भिडयताना आयज आमी जुआव कुपेर्तिनो ह्या सांताचें फेस्त समरंभता। पयले सुवातेर एकदम सादो देवाचो मोग करपी ताणें कितें सांगलां न्हय, देवाचो मोग करात। वो देव
आमकां इतलो बोरें कोत्ता आनी आमच्या काळजांनी तो जियेता, पूण आमी ताका वळखना. इतली व्हडली देणी ताची आसून आमी हे भाशेन जियेता, तो नाचलेलेच भाशेन. म्हणटोत ताच्या जिवितांत कितें घडलें तें सांगता. 8 वर्सांचो आसतना ताका देवाचें दर्शन घडटालें, आनी ताचे बरोबरचे भुरगे ताका म्हणटाले हो पिसो. 17 वर्सांचो आसतना तो मोटवाशी जावंक गेलो फ्रांसिस्काना बरोबर. मागीर ते दुसरे आसलेले तांचे बरोबर गेलो, कापुचिनो कापुचिन्स म्हणटा पळय तांकां, तांचे बरोबर. आनी ताणें ताका नाकारलो, कित्याक पयले सुवातेर ताका गिन्यानूच नासले म्हूण लागले. दुसरें म्हणजे तो सगळो देव दर्शन घेतालो आनी वावर करिनासलो. पूण ताणें पोत्तून विनंती केली आनी ताका फ्रांसिस्कांनी पोत्तून घेतलो. पूण सादो म्हणून ब्रदर कसो दवरलो ताका, आनी तो थंयसर इतलें बरें काम करतालो, सारको तें काम करून सगळ्यांचें म्हणणें तो आयकतालो. आनी हाका लागून ताका पाद्री जावंक दिलो. ताका वाचूंक जायनासलेलें, पूण जाणवायेन बोल्लो. पाद्री जाल्या उपरांत ताका कितलेशें दिसोंक लागलें, तो दुसऱ्यांचीं पातकां कसलीं आहा तीं ताका कळटालीं. आनी कोण तर शुद्ध ना, निर्मळ ना, जाल्यार ताका तांचो वास येतालो. ताका मागणें कोत्ताना ताका वयर उबारून वत्तालो, वयर उबारतालो. तो हे हाका म्हणटा लेविटेशन, तें ताचें सवें घडटालें. आनी केन्ना केन्नाय इगोरचे फाटल्यान सावन लोक हा सगळो वयल्यांतल्यान तो सारको फुडें पावतालो. केन्ना केन्नाय झाडाच्या पानार तो थंयसरूच आसतालो एक वरभर, पूण तें बागोवन आसलेलें. ही ताका कृपा देवान दिल्ली. आनी तो उपवास कोत्तालो. केन्ना केन्नाय बिरेस्तारचो म्हणणें इल्लें जेवण कोत्तालो, आनी केन्ना केन्नाय आयताराचें, पूण चडसो तो हे भशेन आसलेलो. मागीर ताका काडून एका बॉन सुवातीचेर दवरलो. खूब वर्सां 30 वयर ताणें थंयसर वर्सां सारलीं ओगेपणान. पूण ताका गांठ आयकली की ना इगोरजेची, तो इतलो सारको भोत्तालो देवान, आनी थंयचो सगळो उजवाड जातालो. मेल्या उपरांत खरेंच ताका सांत म्हणून मानूंक लागले, आनी ताच्या मागण्यांतल्यान ताचे कडेन विनंती केल्या उपरांत खूब मिलाग्री जावंक लागल्यो. भयणीनी आनी भावनो, आमच्या मदें आमी खूब सादी आसा, पूण देवान आमकां कितलीच आपली जाणवाय दिलेली आसा. एक पाटी हांव एका खेड्यांत गेल्लो, हांगसर न्हय पूण महाराष्ट्रांत. आनी थंयसर हांव गेल्या उपरांत एकली ओस्तोरी आसलेली, ती इतलें उलयताली की हांव जप जालो की देव शास्त्र आमी पळय शिकताल्या तितले ती म्हाका सांगताली. हांवें म्हणलें ही हिंचोल्ली बायल मराठीन उलयताली, पूण सगळे गोट देवाचे ती जाणू आसलेली. हे भाशेन आमच्याय मदीं आसा. देवा कारगां दिवया, देवान आमकां कितलें बरेपणान भरल्या म्हणून. तर ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचे भोक्षणे मागया. सोम्याक काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सुरपुदिता देव आमची काकळूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, तूं बावाडत्यांचो उजवाड आनी ओतम्यांचो गोवळी, तुज्या शेळ्यांक उतरान चलोवंक आनी देखीन चलोवंक भाग्यवंत जुवांवांक पवित्र सुबेक तुवें दिलोय. ताचे विणवणेन ताणें उतरान शिकयल्लो तो बावार्थ सांबाळूंक आनी देखीन दाखयल्ली ती सर्गीची वाट धरूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजोड चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी काळजांत आनी मनान एकवटोन देवाक
आयकोया भाग्यवंत पावलून कोरीत करांग बरयलोले पयले चिटी वेले वाचो बाबा भयणीनो ख्रिस्त मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जालो म्हूण आमी पोरगोट्टांव जाल्यार मेल्यां तीं पुनर्जिवन जावचीं नात म्हूण तुमचे भितरलीं थोडीं जाणां कशीं म्हणटात मेलेल्यांचें पुनर्जिवंतपण ना जाल्यार ख्रिस्तूय पुनर्जिवंत जावंक ना आनी ख्रिस्त मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत जावंक ना जाल्यार आमची पोरगोटणी निरफळ आनी तुमचो बावार्थूय निरफळ इतलेंच न्हय तर आमी देवाचे खोटे गवाय जाता कारण देवा विशीं आमी अशी साक्षी दिल्या की ताणें ख्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत केला पूण मेल्यां ती पुनर्जिवंत जायना जाल्यार देवान ताका पुनर्जिवंत करूंक ना मेल्यां ती पुनर्जिवंत जायना जाल्यार तर ख्रिस्तूय पुनर्जिवंत जावंक ना आनी ख्रिस्त पुनर्जिवंत जावंक ना जाल्यार तुमचो बावार्थ निरफळ तुमी आजून तुमच्या पातकांनी आसात म्हणटोच जी ख्रिस्ताच्या एकवटान मेल्यांत तांचो इबाड जालो फकत ह्या जिविताक ख्रिस्ताचेर बोरवासो आमी दवरता जाल्यार सगळ्या मनशांवून आमची गोत अदीक चुरचुऱ्यांची पूण खरेंच मरणाची न्हीद न्हिदल्यांत तांचे प्रोतोन फळ कशें बापान ख्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत केला देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार आमचो जबाब जावं दी तुजें मुखामोळ भोगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातोलें सगळीं म्हणुया तुजें मुखामोळ भोगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातोलें सर्वेस्परा बऱ्या काळजाची मागणी आयक म्हजें प्रार्थन आयकून घे म्हजे विनोणी कान दी म्हज्या ओठांचेर फोट ना लोबाडी ना जबाब तुजें मुखामोळ भोगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातोलें हो पळय हांव आसा तुका उलो मारता तूं म्हाका जाप दिताय देवा म्हाका कान दी म्हजी उतरां चीत दिवन आयक तुका शरणां येतोल्यांक तूं निवारताय तर तुजो व्हड मोग आतां सोबे माजार दाखय जबाब तुजें मुखामोळ भोगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातोलें तुज्या दोळ्यांतले बावले वरी तूं म्हाका राख तुज्या पाकट्यांचे सावळेंत म्हाका लिपय हांव जाल्यार प्रमाणीकपणान चलून तुजें मुखामोळ भोगूंक पावतलो आनी म्हजे दोळे उगडटना तुजें दर्शन घेवन दादोशी जातलो जबाब तुजें मुखामोळ भोगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातोलें उदकार सर्वेस्पराक जोय जोय बापा सोर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया सोर्गींचे गूट सुपुरल्यांक उक्ते केले देखून हांव तुका दिनवासता सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं लुका परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोयमा तुका सोम्या आजचे मागीर भाशण करीत आनी देवाच्या राजाचें शुभ वर्तमान परगोटीत जेजू एका एका नगरांतल्यान आनी गांवांतल्यान गेलो ताचे सांगाती 1200 आसले आनी जांचे वेळ्ळे ताणें देंवचार काडलोले आनी जांकां पिडा रोगांतल्यो ताणें बऱ्यो केल्ल्यो कांय बायलो जिचे वेले 7 देंवचार भायर सरलोले मागदालेन म्हणटात ती मारिया हेरोदीच्या कारबार्या कुसाची पोतीण जुआना आनी सुजाना आनी सोबार दुसऱ्यो बायलो त्यो आपलो दुडू आडखो मोडून ताची सेवा चाकरी कोत्ताल्यो जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका ख्रिस्ता म्हज्या भयणीन आनी भावनो आयज आमकां शुभ वर्तमान हें सांगता की जेजूच्या वावरांत
फकत दादलेच न्हय पूण बायलोय ताचे बरोबर आसलेल्यो आनी ताणें जेजूची बरी खबर परगटलेली आसा. तर हें आमी विसरोंक फावना. आमच्या इगर्जेनी कितल्योच्यो बायलो कितलोसो आदार आमकां दितात. फिरगोजीन तांचो एक म्हत्व आसा. देवान तांकांय ही जबाबदारी दिलेली आसा उदीक हें वाडच्याक. पूण आमी जाणो की सगळ्या मदें देंवचार आसात. ते आमकां खंयचे ना खंयचे वाटेन पिडापीड दितात, भोंदकणी दितात आनी आमचे उदेशीय सगळो वावर करतात. ताका लागून आमी दुसऱ्यांकूय उजामोळ करता. पूण देव जेजू आमकां सगळे जाणांक निवारता. कित्याक तो आमचे पासत मेलोलो आसा. आनी पयल्या वाचपान आमकां हें सांगलां, तो मेलो आनी तो पुनर्जीवन जालोलो आसा. आतां तर आमी तो पुनर्जीवन जाला म्हणून मानिना. त्या वाचपान आमकां सांगलां की आमी कसलो फायदो क्रिस्तांव म्हणपाक. आमी क्रिस्तांव न्हय, आमी दुसऱ्या सारकी. तीन जशे भशेन ह्या संवसारांत जियेतात ते भशेन आमी जियेतल्या. आमी ताका नाकारूंक जायना. कित्याक ह्या धर्मदूतांनी त्या बायलांनी ताका खरेपणी अणभवलेलो आसा आनी ताणेन आमकां सांगलेलें आसा. आनी हाका लागून आमच्यान म्हणूंक जायना की हें खोटें म्हणून ना. नाजाल्यार आमचो बावतीज्म घेतलेलो आसा पळय तो निरफळ. जेजून आमची पातकां काडलेलीं आसा आनी आमी पातकां विण जिवंक जाता. पूण आतां आमी सावध रावंक जाय नाजाल्यार पोत्तून पोत्तून पातकान पडटलें हांव. हाका लागून पातकान पडलें म्हणटत आमकां तो संदी दिता पोत्तून कुमसाराक वचून कबूल करूंक आनी तातूंतली भायर सरोंक. पूण आमचे वस्तूंक जायना ते. ताचो अणभव घडलो की ना मागीर तें घडटा. नाजाल्यार जीं कोण जेजू सभे मेलिल्लीं आसा तीं थंयचर म्हणून गेलीं, नपयत जालीं तीं. तशें जावंक जायना. जेजू खरेपणी प्रथम फळ. कोणूच आजून पुनर्जीवन जावंक ना. पूण जेजू जालेलो आसा आनी जीं कोण ताका स्वत मानतात तीं ताचे सारकीं पुनर्जीवन जातली म्हणून आयज आमकां पवित्र पुस्तक देवाचें उतर सांगता. आमी स्वत मानता न्हय, तर हें आमी दृढ विश्वासान पाळया, धरया आनी जिवया. सगळीं जाणां आमच्या आत अशें उमटेन दवरया. दोळे बंद करून प्रत्येक संस्कारान जेजून आमी बरोवन येवया कुडींत मनांत आत्म्यांत. आनी आमचे भितर हांव तितलें सगळें जेजू सवें धरून तातूंतली आमी स्वतंत्र जावया, मोकळीं जावया आनी जेजून आमी अदीक अदीक बरोवन ताचे सारकीं जावंक लागया. हें देणें तोच आमकां फावो करता. तो ताका एकवटोन आतां आमी आसा म्हणटत आमच्या संवसारा पासून आमी मागया. ही पिडा पेस्त सुरू जाल्लेली आसा ती काडून उडय म्हणून. सोरपोदेदारा आनी काकुळसरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबात्ता. हांव ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं वियेतांव. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक हे गुणाधीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पर्जेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. पेज नंबर 46, सी 43. Thank you.
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सर्प दितात देवा बापाक मानता तसली जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक सोरपुदेदरा आनी बोप वर्त्या देवा, तुज्या भाग्यवंतांच्या उगडासाक वो योज्ञ समोरपून तुजें थोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सोरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गोवळ्या खाल तुज्या मोगान जिवन सासणांची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूच्या नावेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. आमची काळ जाव उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराता उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूं. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदेदरान शासनाच्या देवा सर्वकालीन सर्वतायन जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सुगणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सोभा नव्या बळान सुफळ कोत्ताय. तुज्या विस्वासी मोगाचेर तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्यां देवदूतान भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्रत्म्यांक धाडून इंद्रेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो बापा, ते आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी साशणीक कोरोराचें हें रगत पातखांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडा साक करात. बावार्ताचो गोड पोर गोठूया. सुम्या जेसू तुझे मरण आमी समरता, तुझे पुनर्जीवन पोर आमी मोर घटा. तुझ्या हेड्याक आमी अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेहरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवास सोदून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दोया खोर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची माये सांगाती तिचे पोती भाग्यवन झुजे भाग्यवन दोरम दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं
त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पुजेदार बापा सोर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन। जेजून शिकयलेले मागणे आता आमी धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुझी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशींच आमची पातखां बुगोस आनी आमकां ताणें पुडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंड राज्य क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवाशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सोर आकादांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंचे दोरूम दितांक पडले आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावडताचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरवणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक जेजूची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेचे जेवण आमकां पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणांच्या जिविताक सांबाळूं आमेन जेजूक अत्मीकपणी शिवंक आतां आमी हे मागणे म्हणून ताका आमच्या काळजांत स्विकारया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूत आसलेले परी हांव तुका व्यंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सरशिल्लो कोट सरूंक म्हाका केदीच निर्म नाका आमेन पेज नंबर 69 D 40 दोनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन मागुया सुरपुदेदारा देवा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणांत आमी दादोशी जाल्या भाग्यो जुवांची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी
सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुटसुडायेन आमच्या भाव भयणीच्या गोरसांक पावूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन आमेन. भयणीनो आनी भावनो, तुमकां ह्या फेस्ताची परबीं सादो पूण देवान भरलोलो तेच भाशेन आमी देवा कार्गां दिवया आनी देवाचो आशिर्वाद घेवन जेजूच्या मोगान दुसऱ्याच मोग करूंक आमकां कृपा मागया. सुरवेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आनी सुरपुतेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भगवान फ्रांसिस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सुरवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तुगेलोय आनीचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सोर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देणे खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतांव. जणेकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवान फ्रांसिस शेवेर कडेन मागचें. आमच्यो त्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोक्टा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्रोत्म्या सोबे बापाक वाकणटा. आमेन. आमेन. पेज नंबर 96 F23. Wozu hier Christa schat in wozu hier Wozu hier Christa schat in wozu hier Wozu hier wozu hier Christa schat in wozu hier Wozu hier Christa schat in wozu hier Weit Gott allein wozu hier Das man auf wen mal Jesus, you should go.